आनी चड कशें मेळटलें. आमचो वांटो कोणी बजेटान बऱ्याच दर दिताले. हें गोंयाचें नांव दिवंक ना मरे. सगळेच फावटी गोंयाचें नांव येवपाक जाय अशी गरज ना. सगळ्या स्टेटीची नांवां येयना. 28 स्टेटी आनी बाकीच्यो युनियन टेरिटरी सगळ्यांचें नांव खंय येयला तें आमकां गोंयाचें नांव येवंक ना म्हणजे आमकां कांयच मेळचें ना अशें आसा ते. ताका लागून म्हणजे शेवटी इट इज मी हांव आनी म्हाजें एडमिनिस्ट्रेशन अलॉंग वीथ माय ऑल मिनिस्टर्स हांची जबाबदारी आमी चडांतले चड गोंया खातीर कितें हाडटले आनी कशें हाडटले तें हाडपा खातीर आमी सातत्यान सदोदीत म्हणजे वर्सभर वेगवेगळ्या पद्दतीचे प्रोजेक्ट हाडीत आसता. वेगवेगळे म्हणजे सेंट्रल सेक्टर स्किम्स आसतले, डायरेक्ट स्कीम आसतले, ताच्या खातीर वेगवेगळे रिफॉर्मूय करता. फाटल्या वर्सान केला. हांव मुद्दामून सांगता म्हणजे सेंट्रल सेक्टर स्किम्स आनी बाकीचे जर सारके पळयत जाल्यार फाटले फावटी एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे फाटल्या बजेटांतलो आमचो पुराय शेअर 4,967 कोटी डायरेक्ट आसा. हांव खंयच्याच प्रोजेक्टाचे म्हणजे आमी PWD नॅशनल हायवे प्रोजेक्ट आनी खंयच्या प्रोजेक्टाचो सांगना. सेंट्रल सेक्टर स्किम्स आनी हातूंतले मेळून 4,967 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली आमकां डायरेक्ट मेळ्ळे. म्हणजे आमकां आतां पर्यंत 10 वर्सांत तुमी जर म्हणशात इट इज मोर दॅन 40,000 crores ऑफ रुपीज गोंया खातीर डायरेक्टली केंद्र सरकारान दिल्या. आमचें बजेट 26,000 कोटी रुपया आमकां आतां पर्यंत मेळ्ळ्या 40,000 कोटी रुपया. बट हांव पर्टिक्युलरली जेन्ना बजेटाचो त्या वर्साचो जेन्ना विशय करता तेन्ना हांव त्याच वर्साच्या बजेटाचो विशय करता आसतना हे फावटी आमकां 5,490 कोटी रुपया हे सेंट्रल सेक्टरांतल्या वेगवेगळ्या स्किमींतल्यान मेळटले. म्हणजे 524 कोटी रुपया जे आहा पळय हे चड आमी हाडपाक शकतले. दीस इज द अचिवमेंट ऑफ ह्या फावटीची बजेटाची आसा. कारण आमचो शेअर जो आसा पळय न्ही हो शेअर आमचो तातूंतल्यान वाडलेलो आसा. तुम्ही पळयतात GNH.